भुरग्या भोगती सोमल्या गायून करून येता विश्वास धरून येता बाबा मुखार येता आत्म्या सुद्धा बाबा बसून घेता तुका आत्म्या सुद्धा बाबा बसून घेता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, पवित्र सभा पास्कांचे कुशलकायेन जियेता. 5व्या सातोळ्यान आमी आसा आनी आयज सोनवार. बापानी बेट बाबा भयणीनो मांडून घेवंक जाय तो तोकोस घेवन हे बेटीन आमी वांटो घेवंक सोदता, समोर मोवंक सोदता. हे निर्फळ जावंक फावना. जी बेसांवां देवान हे बेटीन आमकां बासायल्यान ती आमची जावंक जाय, चुकोवंक फावना. मेहनत करून त्रास घेवन हे बेटेन बरे भाशेन वांटो घेवंक आमी प्रयत्न करुया. सगल्या आमच्या पातकांची वायटाची दूख धरून बोगसणे मागून ही ल्हानशी अंतस्करणाची चवकशी आतां आमी चलोवन तयार जावया. सायबा, ओगेपणान तूं आमकां मेळटाय म्हूण जायते पावटी आमकां सांगलां, तरी ह्या स्वताची बेपरवा आमी केल्या. पातकान पडल्या, संवसाराच्या बोवाळान आमी पातकाच्या सोयेगाक सांपडल्या. आमची काकूत खोर सोम्या काकलूत खोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत खोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत खोर. सोम्या काकलूत कोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. प्रार्थया. सासणाच्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नानाच्या नव्या जल्मा वरवीं सुर्गेचें जिवीत तुवें आमकां दिलाय. बापा, आमी तुजे मुखार आमकां प्रमाणीक करून अमोर जीण जोडूंक आमकां तांक तुवें दिल्याय. तो तुज्याच आदारान आतां संपूर्ण मोहिमेक आमी सगळीं पावशी कर म्हूण खालतेपणी मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता. देवा, सासणाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. सिरिया आनी सिलेसिया तांव पावलू देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवांचो एक शीस आसलो. ताची आवय बाबार्थाक वेंग मारलोली जुदेव बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेंत आनी इकोनियमांत बावार्थी भाव भयण तांचें बरें उलयतालीं. पावलून ताका आपणा बरोबर व्हरूंक येवजिलें. तुय जियेतल्या जुदेवां पासत ताणें तांची सुनोत केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारान शार भोंवतना जेरुसलेम धर्मदूतांनी आनी जाणट्यांनी थाराव घेतलोले ताची खबर तांणी तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्या वाडत गेली.
देवाचें उत्तर आसियेन पुरगूट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आदबारले देखून ते फ्रिजिया आनी गालेसिया प्रांतांनी भोंवले. मिसियेचे शिमेर पावले तेन्ना ती उतरून बितेनियान वचूंक तांणी चिंतलें. पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना केलें. म्हणटूच मिसियेंतल्यान भोंवून ते त्रोसाक गेले आनी एके राती पावलूक एक दर्शन मेळ्ळें. मासेदोनियेचो एक मनीस थंय उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मासेदोनियेक येवन आमकां आदार दी. हें दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेच मासेदोनियेक वचूंक आमी बंदाबोस केली, कारण तांकां शिववर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां थावें जालें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक सोय. सोकली म्हणुया. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रुचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. सबाब सर्वेस्पराक सोय. तो गवळी आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. सबाब सर्वेस्पराक सोय. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणाक उरतो. ताच्या उतरांचेर विस्वास आमचो, पिडकेचे पिडकेन तो विस्वाशी. सबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यात म्हणटूच स्वर्गींच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे अंतरेक. तुय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळ्ळा म्हूण जाणो जायात. तुमी संवसाराचे न्हय, आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. एक चाकोर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात. तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. तांणी म्हजें उतर सांबाळलां जाल्यार तुमचेंय ती सांबाळटली. पूण हें सगलें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचो संवसार एक पिडेक सांपडला आनी ही पिडा म्हणल्यार बोबाळाची पिडा. ही पिडा गोणगोणाची पिडा. ही पिडा चकचकाची पिडा.
Our world is sick of noise, of glamour, of glitter. Our world is galloping through the rush of noise. सगळे वेळार सगळे सुवातेर बोबाळ आनी बोबाळच, जोग जोग. आनी खरें म्हणल्यार हांव म्हणटलो आसलो हो काळूच बोबाळाचो. The age of noise, of glamour, of glitter. आनी मनीस कूळ बाबा म्हणिनो हांव आनी तूं ह्या संवसाराच्या बोबाळाच्या पड्ड्या फाटल्यान आमचें जिवीत लिपोवन काडटा, लिपोवंक सोदता. आमची पातकां लिपोवंक सोदता, आमच्यो असोगताय लिपोवंक सोदता, आमचें जिवीतूच तूं लिपोवंक सोदता, आमचें रिकामेपण, आवर एम्प्टीनेस, पोलकेपण लिपोवंक सोदता. जाता काय जायना, पूण आमी लिपोवंक सोदता. आमकां भिरांत दिसता ओगेपणाची, आनी मातशें ओगेपण कोणें तर सांबाळलें जाल्यार आमी आठवेंच आमकां दिसता अरे वाय दीस सायलन्स, वी कॅनॉट कीप क्वायट. मातशें कोणाकूय सांगलें एक 5 मिनटां ओगी बस रे, जायना आमचे लागीं. आमकां संवय ना, आमकां आठवेंच कशें दिसता. आमकां संवय जाल्या बाबा बुडीनू बोबाळाची. बोबाळ खंयच्यानूय तरी आसूंकूच जाय. वी लव नॉयज. दॅट्स द प्रॉब्लम विथ अस. आनी भाशेन बाबा बुडीनो जिवीत आमचें चलता. आमकां बोबाळाची भिरांत दिसता, ओगेपणाची आमकां भिरांत दिसता. आनी आमी चिंता बाबा बुडीनो, आनी आमचें पिशेपण खरें म्हणल्यार ह्या बोबाळांत, ह्या गोणगोणांत आनी ह्या चकचकांत म्हूण मेळटा आमकां देव. आमी समजता असल्या हातून आमकां मेळटा आमचो पेलो आनी आमीच आमकांच भेटटा म्हणून अशें आमी समजता, आनी हें आमचें चुकीचें. आनी तितलेंच न्हय, सगळी संवसाराची खरी खुशालकाय आनी शांती असल्या बोबाळान आनी असल्या आडगांनी मेळटा म्हणून आमी समजता. वी आर मिस्टेकन. आनी हाकाच लागून बाबा बुडीनो जेजू म्हणटा, तुमी म्हणटा ह्या संवसाराचे न्हय, यू आर नॉट ऑफ दीस वर्ल्ड. अ नॉयझी वर्ल्ड, अ बॅड वर्ल्ड, यू आर नॉट ऑफ दीस वर्ल्ड. आनी फुडें तो अशें म्हणटा, हांव तुमकां शांती दिता ती संवसार दिता ते भाशेन न्हय. हांव तुमकां शांती दिता ती म्हजी तोखता तसली शांती हांव दिता. बाबा बुडीनो ही खबर तुमकां तुमच्या कानार केन्नाय पडलेली आसतली घोडी जायत. न्यूयॉर्क शारांत खंय कांय वर्सां फाटीं एक नोकरेक वेकन्सी परगोट केलेली, आनी बरीच मोठी वेकन्सी ती, बिग पोस्ट. आनी जायत्या जाणांनी नांवां दिल्लीं. आनी तो दीस आयलो, एका व्हडल्या वसऱ्यांकूय जायतो लोक जमा जालो. आनी जायतो लोक म्हणटोच जायतो बोबाळ त्या आख्या वसऱ्यान. लॉट ऑफ नॉयज, एवरीबडी टॉकिंग, शाउटिंग, जोकिंग एंड सो फोर्थ. नांवां काडूंक सुरू केलीं खंय. जायतीं नांवां काडल्या उपरांत हांवचो एक तोरणाटो खंय झप करून उठलो आनी नीट चलून इंटरव्यू कॅबिनान भितर सरलो. ताणें ताका विचारलें खंय, अरे बाबा तुका हांगा कोणें आपयला? आनी त्या तरणाट्यान खालतीकायेन म्हणलें खंय, सर तुमी आमकां प्रोफॉर्मा दिला ताचेर तुमी बरोवन आमकां दिला की एक 8वोच आवाज सावंड कोड तुमी धाडटलेत तुमच्या स्पिकरांचेर, आमी बसल्यान थंय. आनी तो तर सावंड आमी वळखलो जाल्यार आमचें नांव काडिनासतना पासून आमच्यान थंय तुमच्या बॉक्सान येवंक जाता आनी आमचो इंटरव्यू दिवं जाता म्हूण हें तुमी बरयलां देखून. ह्या जाणां जावन तो आवाज हांवें पार्क केलो. आनी that's how I'm here. Oh really? आनी ते अजाप जाले खंय. आनी त्या भुरग्याक ताणें म्हणलें, कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. तूं चतुरायेचो मनीस, तूं भितरल्या ओगेपणाचो मनीस, जबाबदारीचो मनीस. तूं ह्या सगळ्या लोकां मदें तूं हुशार मनीस, चतुरायेचो. कित्याक हो आवाज आमी धाडला खरो, पूण तुवेंनूच तो आयकलो आनी आमच्या थोड्याक तुवें कान दिवन तूं आतां इंटरव्यूक आयला. तुजो इंटरव्यू आमकां नाका. इतलेंच पुरो. फ्रॉम टुमॉरो यू वील जॉयन आवर कंपनी. इज इट ओके विथ यू? येस सर, टुमॉरो. तूं ओगेपणाचो मोगी म्हूण आमकां कळून आयला. टुमॉरो वी सी यू जॉयनिंग आवर कंपनी. बाबा बुडीनो, अशेंच कितें आमचे पवित्र सभेच्या जिवितांतूय
घडलेलें आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना पवित्र सभा जल्मली वाडली आनी शिंपडली तेन्ना आनी शिंपडटाली तेन्ना पवित्र आत्मा भितरल्यान एक उजो कसो जाय तो नेटान वावर करतालो. इनफॅक्ट द होली स्पिरीट वॉज इनफ फोर्स द होल एंड सोल ऑफ द चर्च स्पेशली इन इट्स बिगिनिंग डेज. आनी होच आत्मा भावा भयणीनो ह्या धर्मदुतांक कितें करतालो, चलयतालो, सांबाळटालो, मार्गदर्शन दितालो. आनी ह्या धर्मदुतांनी कितें करचें ना करचें भितरल्या ओग्यापणांतल्यान तांच्या लागीं पवित्र आत्मा उलयतालो. आनी ह्या पवित्र आत्म्याचें आयकून फकत पवित्र आत्म्याक जाय तितलेंच आनी तितलेंच ते करताले. आयच्या वाचपान पासून बाबा भयणीनो तुमी चतुरायेन आयकलां जाल्यार 3 पावटी तरी आमकां मेळटा कशे भाशेन पवित्र आत्मा सगळेंच चाटूच तांची चेंज करता, तांची येवजणूच बदलता. पयले सुवातेर देवाचें उतर परगटून बाबा भयणीनो ते आजयेक वचूंक चिंताले. पवित्र आत्म्यान म्हणलें तुमी वचूं नाकात, दुसरी वाट धरात. दुसरे सुवातेर बेतिनायक ते वचूंक सोदताले. पवित्र आत्म्यान तांकां मना केलें, बंद केलें, वचूं नाकात, दुसरे सुवातेर वचात, आनी ते गेले. तिसरे सुवातेर मासादोरियांक ते वचूंक लागले. कित्याक म्हणलें तांणी आमकां पवित्र आत्म्यान कळयलां ते भाशेन तुवें वचूंक आमकां आत्म्यान सुचयलां, देखून आमी वेतांव. कांय बरे भाशेन बाबा भयणीनो पवित्र आत्मा भितरल्या भितर तांच्या काळजांनी ओग्यापणान उलयता आनी सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर त्या जाग्यार तांकां मार्गदर्शन दिवन आपली पवित्र सभा चलयता, फुलयता आनी वाडयत आसा ह्या वसोक्त धर्मदुतां वरवीं. बाबा भयणीनो ह्या धर्मदुतां भाशेन आमकांय तर देवाचो ताळो आयकतले जाल्यार, पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकतले जाल्यार आमकां असलें भितरलें तशें भायलें ओगेपण जाय. हें गणगणान जायना, गडबडान जायना, बोबाळान जायना. हें जाता ओगेपणान. आनी देव आमचो इज अ गॉड ऑफ सायलन्स, ओगेपणाचो देव. बाबा भयणीनो आमकां राजांच्या पयल्या पुस्तकान मेळटा ही खबर. 19 ह्या वेस्वरान कशे भाशेन एलिजा देव मेळटा, ताका देव मेळटा. ओरे पर्वतार तो उबो आसलो तेन्ना तुवें पयलो मारलो तो कडक वारो मारलो आनी ह्या वाऱ्यान खंय दोंगर फुटले, खडपांचो चुरो जालो आनी ह्या बोबाळान देव एलिजाक मेळूंक ना. दुसरी घडणी घडली ती कान जालो खंय म्हणजे अर्थक्वेक जालो आनी ह्याय बोबाळान देव एलिजाक मेळूंक ना. तिसरी घडणी जाली ती खंय उजो सुटलो, उजो आयलो आनी ह्याय उज्यान खंय ह्याय बोबाळान देव एलिजाक मेळूंक ना. निमणे सुवातेर खंय बाबा भयणीनो एक शितोळ थंडगार वारो सुटलो, वाऱ्याचो आवाज आयलो. अ विस्पर, a sound of a gentle breeze तो आयलो आनी तेन्ना की ओगेपणांत एलिजाक देव मेळ्ळो. आनी देव मेळोना फुडें भियेलो देवाक तो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या तोंडार ताणें घातलें आनी आपलें तोंड भिवून बंद केलें. बाबा भयणीनो देव आमकां बोबाळान मेळना, देव आमकां ओगेपणान मेळटा. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो जायत्यो आमच्यो इगोर्जो जावं आमची मागण्याचीं घरां जावं देवभक्तीचीं घरां आनी हेर जागे मागण्याचे उंच दोंगरार बांदलेले आसात. कित्याक अशें तुमकां दिसता? असल्याच ओगेपणाच्या वातावरणाक लागून. आतां आमच्या जिवितान मातशें भितर सरूया. बाबा भयणीनो आयचो मनीस ह्या संवसाराच्या बोबाळाच्या संदिरांत एके भाशेन सांडला, सारकोच सांडला. तो नकळो आपूण कितें कोत्ता, तो आपल्या सरभोंवती कितें जाता तें नकळो बाबडो भोंगताचें. भोंग म्हणचे म्हज्यान तुजें तें आमी ते मनीस म्हणटात ते. कोणाकूच वेळ ना कोण कितें सांगता तें आयकूंक. हे भाशेन आमचो बोबाळान बाबा भयणीनो संवसार चलता. आमच्यो जमाती पळयात, खंयच्याय मळार ती जमात जावं सगळे उलयतात, कोण आयकना. आनी एकलो समजता तूं हाजीर आसा तो आपणो असलो मनीसूच ना म्हूण, आपणो असो हुशार गिन्यानाचो हेर सगलो कचरो म्हूण समजता, आपूण सगळे जाणा म्हूण समजता. आनी हो करून एकामेकाचेर तापोवप, रागार जावप, बेजार जावप, गरम जावप, एकामेकाक किकोन करप, लोजयेक घालप.
हें जाता आमच्या जमातींनी. आनी निमणे जमातीन कितें केलें म्हणल्यार कांयच बरेपण येवंक ना, फकत जालो बोबाडूच असले आमच्यो जमाती. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो आमच्या रस्त्याचेर नदर मारुया. हांव ट्रॅफिकाची खबर करतां. कितली म्हूण दादागिरी न्हय, कितली म्हूण ताकेत त्या रस्त्यांचेर, कितले म्हूण ओवरटेक करप, लेफ्टान रायटान लेफ्टान ओवरटेक करप, पासियेंस ना, सोंसणीकाय ना, सगळो बोबाड. आनी कोणेकलो मनीस आपली मिस्टेक जाल्यार पासून आपूण सॉरी म्हणूंक तो केन्नाच कबूल ना, केन्नाच ताच्या तोंडांतलें सॉरी म्हणटा तें भायर सरना. आनी केन्नाय तर कोणें विचारल्यार अरे बाबा तुजें कार मरे, तुजें मोटर म्हज्या मोटराक लागलें मरे, कितें मोटर म्हजें तुज्या मोटराक लागलें, तूं आसा जाल्यार भायर सर रे, तुका आसा कितें तें दाखयता, भायर सर रे. छाती फुलोवन ताका तो मारूंक उबो जाता. असलें आमचें जिवीत, हो आमचो बोबाड बाबा भयणीनो जिविताचो अरे भाशेन आमचें चलता जिवीत. आमच्या समारंभाचेर नदर मारुया. आमची काजारां जावं काजाराचे दीस काय बरें दिसता बाबा भयणीनो. आपलो दीस येता तेन्ना कोण बाबडो पाद्रीक सांगता फादर म्हजे पासून ते मीस भेटय दिन वाचनेचें, आनी तो आनी ताची फामील येता आनी बरे भाशेन एक ल्हानशें जेवण करतात आनी सगळीं खुशाल जावन तो काजाराचो दीस. वो काजार जाल्या पासून व्हडलें काजार ना, सिंपल वेडिंग, सिंपल हॉल, काय बरें दिसता बाबा भयणीनो. असलीं काजारां आमी आयकतात तेन्ना जालीं म्हूण. पूण चडशे फावटी आमकां असलीं काजारां आनी काजाराचे दीस समारंभ जाता म्हूण आमकां आयकूंक येना. पूण चडशे फावटी आयकूंक येता तें व्हडले दोबाचे केल्यात. जाय तो पयसोय पाडला नाका जायसर, जाय तो गणगण केला, ते कार्ड्स आनी हॉलां आनी बँड आनी सगळो बोबाड, चिंतलो म्हूण जेवणाचो इबाड. आनी हे सगळे करचे करून बाबा भयणीनो ह्या काजाराचे देवाचें बेसांव ना जालां. बेसांव ना देवाचें, देवूच ना ह्या काजारान, कित्याक तयारी करूंकूच ना ह्या काजाराक. बेगीन बेगीन करून हे भाशेन बाबा भयणीनो देवाक बरें दिसूंक ना तशें केलां. तितलेंच न्हय, आनीक मातशें फुडें वचया. आमचे बरे जिविताचे दीस आसात, तुजो वाड दीस येता तेन्ना काय बरें दिसता बाबा भयणीनो. फादर म्हजे पासत एक दिन वाचतीचें मीस भेटय आनी तो येता बाबडो मिसाक येता, देवाक आर्गां दिता आपल्या जिविताच्या देण्या पासत. काय बरें दिसता. आतांचे तरणाटे सगळे काय बरें आमी संवय पळयता. केन्नाय म्हणलेलें आमी आयकता फादर आयज म्हजो 21st बर्थडे, आमगेर व्हडलें आयज सेलिब्रेशन ना, पूण इल्लेशें जेवण घेवन एक हांव भेट दिवंक सोदतां जाणट्याच्या घरांत, वो त्या अनाथ भुरग्यांच्या घरांत हांव भेट दिवंक सोदतां. आनी हो म्हजो बर्थडे 21st बर्थडे. काय बरें बाबा भयणीनो सगळ्यांनी तरणाट्यांनी आमी सगळ्यांनी केल्यार काय बरें जावपाचें. पूण हरशीं आमकां आयकूंक येना चडशे फावटी. पूण चडशे फावटी आयकूंक येता तें व्हडलो बोबाड, गणगण, वेस्ट ऑफ मनी, वेस्ट ऑफ फूड एंड दीस एंड दॅट. आनी तरी आसतना बाबा भयणीनो हे भाशेन चलता आमचें जिवीत. आमच्या घरांनी पयलो कुमन्यो जाता तेन्ना, क्रिस्म जाता तेन्ना व्हडले व्हडले पार्टी दितात आमी, व्हडलीं व्हडलीं मुजगां लायतात, व्हडलीं व्हडलीं जेवणां करतात, इतलीं व्हडलीं करतात. शेजाऱ्याक बाबरो दुबळो भुरगो आसा जो कोमणी हांव घेतलो ताचे लागीं तें करूंक जायना म्हणटच ताका आमी चड दुखयता, चड दुखयता. इतलें व्हडलें करून ताका आमी दुखयता. हें केन्नाच आमच्या मतीन येतालें नको. हें व्हडलें कॉम्पिटिशन बाबा भयणीनो आमच्या धर्मा मदें चलता जाय ते फावटी. ताणें हें केलां मरे हांव व्हडलें करतलो, आमकां सबना बाबा भयणीनो. आनी मागीर आमच्या फेस्तां परबांचेर नदर मारुया. केदो व्हडलो गणगण, केदो व्हडलो आवाज. आमच्या मिसांक पासून बाय भयण आमी कांतार करतात द ख्वायर, गायन मंडळ, व्हडल्यान कांतारां करप, व्हडल्यान मुजगां लावप, तो वाजोवतनाचो आवाज इतलो व्हडलो. आनी आमची काळजां बाबा भयणीनो पयस आसतात देवा चडशीं. केदें व्हडलें गीत म्हणलें म्हणून हें गीत आमकां देवाक लागीं हाडूंक जाय तें जायना. व्हडलो बोबाड. आनी आमोस प्रवादी हाचे विशीं कितें म्हणटा जाणा, तो म्हणटा देवाक म्हणटा तुमच्या फेस्तांचो परबांची उत्सवांची वीट आयल्या, ताका कांटाळो आयला. तुमी ओरिश्ट तुमच्यो सभा भरतात तेन्ना देवाक म्हणटा मात पूण संतोश मेळना हातून. तुमचे म्हणटा ओम आनी योन म्हणटा देवाक पळोवंक पासून नाकात आनी तो मानूनय घेवंक तयार ना. ही डजंट वॉन्ट युअर सॅक्रिफायसीस. आनी तुमची गितांची बॉप म्हणटा देवाक नाका आयकूंक. ही डजंट वॉन्ट टू लिसन टू द नॉयज ऑफ युअर सॉंग्स एंड युअर हिम्स. डजंट वॉन्ट. पयस कित्याक या आमच्या घरांतूच भितर सरया बाबा भयणीनो. आमच्या घरान पासून शेवटून मारलेल्या कोदिलींचो आयदोणाचो आवाज येता ना. धमशांनी उलोवप, बरीं उतरां पासून बरीं उतरां उलोवंक जातात तीं धमशांनी तापोवन, आनी भाशेन वायट उतरां पोजडी पासून गाळयो पासून मारून
सादेपणी आमी आमच्या घरांनी उलयता आनी हेरा सुवातांनी बाबा भयणीनो कितले फावटी आमच्या मुटयांचो थापटांचो आवाज आमच्या घरांत चलता आमचें घर बाबा भयणीनो तुफान जाल्ल्या भाशेन कितलें बरें येवपाचें सायलन्स इज गोल्डन म्हणलां न्ही एकल्यान तरी मातशें ओगे रावून एक सुबेज उतर उलयला तें वाटावून तर ओगेपण सांबाळलें जाल्यार व्हडलो उजो बंद जावपाचो सायलन्स इज गोल्डन देर इज विजडम इन दीस आनी हाका लागून आमी भाव भयणीनो ओगेपणाचो मोग करूंक ओगेपण कितें आमकां शिकयता तें आमी शिकूंक तेरीच भाशेन आयज आमकां देवाचो आदार जाय मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण तासती तुका कितें म्हणूंक सोदतालो जेजू म्हणूंक सोदतालो मारता बाय तुजी बोब जाल्यार चोड तुजी बोबाड जाल्यार चोड जिविताची आतां मातशी बंद कर तुजी भयण पळय म्हज्या पांयाची शांततायेन ओगेपणान बसून म्हजें उतर आयकता ते भाशेन तुवें तेची देख घे ओगेपणाचो मोग कर देखून बाबा भयणीनो आमी सगल्यांनी ही मिसाची पेटेन तेरीच भाशेन एकामेका पासत मागुया आमकां पयली सुवातेर ओगेपणाच्या देण्याचो मोग दी म्हूण दुसरे सुवातेर सादें जिवीत गणगण आपल्या जिविताचो पयस करूंक आनी भाशेन आमच्या देवाक रोसनाथ देवाक आमच्या बेल्याक आनी आमकांच असल्या ओगेपणान आमी मेळूंक ही मिसाची भेट आमकां भरपूर कृपा आनी आदार दिवन आमची पातकां धुवून काडू निर्मळ काळजां तुका भोगू देवानी मुर्शा मोदे सोदा करू शांती करू आसा Jesu, tu vestilo burgo tu so. Asa Jesu, tu vestilo burgo tu so. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयेलायन तूं मानून घे तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावच्याक आमकां तुज्या मोगाळ भुरग्यांक सदांच राखून दवर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुकुर्णायेक पावलो देखून बापा पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दोलपार निरंतरीन गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावंक ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उडो खाताव आनी हे कालसेंतलें पियेताव, तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण पुरगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूण उगडास करताव आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडबुणेची काल्स तुका आमी समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगल्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती, बागिवून जुजेलीच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागिवून धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या सांजू जेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजून शिकलें प्रार्थन हात जोडून सगळे खालतीकायेन बापाक आमचो पाय म्हूण खुशालकायेन उलो करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशण ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी बापाची भुरगीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची करून भगवत कसं जिविताक सुमारू. सोम्याची सुये आमच्या काळजात रावूं घे, आमच्या काळजात रावूं घे. बाबा कडसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासनाक तुझे येवजोड जाले, आमचे मोने बिराड करचे. सोम्याची सुये आमच्या काळजात रावूं घे, आमच्या काळजात रावूं घे. प्रार्थना. बोमोगाळ बापा, दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दोयाळायेन आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मन्ना वरवीं तुवें आमकां सोडयलें, तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गोपान माये आमकां बागून दवर. तुझ्या गोपान